येताव आमी व्हडा संतोषान सोमिया समोर तुझ्या गाताव स्तुती व्हडा उल्हासान जेवणार तुझ्या सर्गींच्या जेवणाक तुझ्या सोमिया उर्बेन आमी आयल्या भक्तीन मोगान तुका आमी हरसिता काळजान मोनान एक जावन तुजी स्तुती गाता वरदान बलिदान तुका आमी भेटयता येताव आमी व्हडा संतोषान सोमिया समोर तुझ्या गाताव स्तुती व्हडा उल्हासान जेवणार तुझ्या सर्गींच्या. मोगाच्यानो ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी कापुचेन फ्रात तुमच्या सर्व त्या सवां खातीर भक्तीपणी मागतले हांव. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज माय पवित्र सभा जेजूच्या कुडी रक्ताची दबाजीक परब आचरण करता. आमी सोंप्या रितीन सांगचें तर ही एक येवकारिस्तीक परब जेजून निमाण्या जेवणात सांकेतीक रुपान आपणाची कूड आनी रगत आपल्या शिसांक वांटून दिवन निमाण्या शुक्रारा कुर्सार आपणाकच ती कूड आनी रगत आमा मनशा कुळाक समर्पून दिली. आनी ही परब आज आमी संभ्रमतना आमकां एक आपोवणे जेजू आज दिता आनी तें आपोवणें जावन आसा आमच्या जिणयेंती आमी आमकांच हेरांक वांटून दिवंक. तर मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी जेजूक साबार पावटी सेवला आनी आज आमी जेजू बरी जावंक आसा. त्या देखून प्रत्येक तरान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी सर्व देवाची कृपा आनी मजत मागून घेवया. आमच्या जिवितांती आमी आमकांच हेरांक वांटून दिवंक. साबार पावटी आमी आमच्या जिणयेंत जेजूक नांव फावयो रितीन स्विकार केला. ही सर्व पातकां आमी वळखून घेवया आनी ह्या खातीर भोगसणें मागया. आमी सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदांच ओंकार मोरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर.
क्रिस्ता काकुळकर, क्रिस्ता काकुळकर, सोमिया काकुळकर, सोमिया काकुळकर. महिमा देवाकून सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक सोमसारी, सर्वेस्पोरा देवा सर्गींच्या राया, सर्पोद्वेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता, तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्या स्पुता सोमिया देवा, देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकूत कर, तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती, देव बापाचे महिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता आमच्या सडवणदारा, तुझ्या कष्टा मरणाच्या उगडासा हो आजापासो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. ह्या तुझ्या मासा रक्ताच्या यज्ञा जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळसांनी वाडय. अशें तुज्या सडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळो आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक बरो. हे तुझ्या नांवान आमी तुज्या लागीं मागता, जेजू, जो बापा सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आनी रासवट चलयताय, ससनाच्या ससना. आमेन. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. तो व्हड मोइजेन वचून सर्वेस्पराच्यो सर्व आज्ञा आनी हुक्मो लोकांक कळीत केल्यो. जाप दिवन सर्व लोक एक ताळ्यान म्हणालो, सर्वेस्परान फर्मायलेलें सर्व आमी पाळटले. हांव सर्वेस्पराचे सर्व उपदेश मोइजेन बरपी घाले आनी दुसऱ्या दिसा फांत्यार इस्रायलाच्या 12 कुळयांच्या नांवान 12 फातर घेवन पर्वताच्या मुळांत ताणें एक वेदी बांदली. उपरांत ताणें तोडया तारून इस्रायल घरां विंचलें आनी हांणी सर्वेस्पराच्या मनाक शांतीचो यज्ञ म्हणून होम बलयो आनी पाडे अर्पिशें केलें. अर्दें रगत मोइजेन घेवन आयदनांनी दवरलें. उरलेलें अर्दें ताणें वेदीचेर पापुडलें. उपरांत ताणें कराराचें पुस्तक घेतलें आनी लोकांक व्हडल्यान वाचून सांगलें. आनी ताणें म्हळें, सर्वेस्परान फर्मायलेलें सर्व आमी करतले. हांव ताका आमी खाल जातले. हांव उपरांत मोइजेन रगत घेतलें आनी लोकांचेर तें शिंपडावन ताणें म्हळें, हेंच सर्वेस्परान
तुमचे लागीं केल्ल्या सल्ल्याचें रगत हो सल्लो सगळो ह्या सर्व अज्ञानी आटापता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय जय जय. कितें हांव पाटी दिवं सर्वेस्पराक, ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणाक. सोडवणे पासत अर्गां स्तुतीचे पात्र हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव वाखणतलो. सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचे मरण भोव स्वादीक. हांव तुजो साकर तुजे साकरनी सोपूत म्हज्यो सांकळी तुवें मोडून उडयल्या. सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय जय जय. हांव तुका अर्गां बलिदान भेटयतलो आनी तुज्या नांवाची व्हडवीक गातलो. सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो ताच्या सगळ्या लोकां मुखार हांव पाळटलो. सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय जय जय. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, येदोळस लाभुल्ल्या बऱ्या वस्तूंचो श्रेश्ठ याजक जावन क्रिस्त आयलो आनी अदीक वर्त्या अदीक संपूर्ण पवित्रांत तो भितर सरलो. हो तंबू मनशाच्या हातांनी बांदिल्लो न्हय, निजायकी तो हे सृश्टी ससूनय एकच पावटी भोव पवित्रांत भितर सरलो. सरता आसतना बोकड्यांचें आनी पाडक्यांचें रगत घेवन न्हय, भागार आपलेंच रगत घेवन तो भितर सरलो आनी सासणाक बाळटा ती सोडवण ताणें आमकां जोडून दिली. बोकड्यांचें आनी पाडक्यांचें रगत आनी लासलेले पाडयेचो गोबर बस्ट जाल्ल्यांचेर शिंपडायिल्ल्या वेळार जर तांच्या कुडीचें अशुद्धपण काडून तांकां पवित्र करूंक तें शकता, तर क्रिस्ताच्या रक्ताक आनिकी कितली वर्ती सकत आसनाये. सासणाच्या आत्म्या वरवीं ताणें एक खतावीण बली जाल्ल्या आपणाकच देवाक भेटोवन दिलो आनी मोरनादीक करण्यातावन म्हणजे पातकातावन आमची अंतस्करणां नितळ करून जिवंत देवाच्या आराधनाक ती योग्य केली. ह्या पासत
तो एका नव्या कराराचो मध्यस्थ अशें देवान बसायिल्लें ससनाचें दायज आपुणे मेळिल्ल्यांक लाभचे खातीर पोरन्या करारा खाल आदारिल्ल्या अपराधांतली सुटका दिवंक म्हूण तो मोर्न पावला. देवाचें उतर, देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया गावया सोम्याक हरसिया, ताच्या पवित्र नावाक होगळीक उसरया. हालेलुया गावया सोम्याक हरसिया, ताच्या पवित्र नावाक होगळीक उसरया. सर्वेस्पर देवाक भक्तीन वंदिया, सरपडून ताका आराधन करया. रसनार म्हूण वळखून ताका वाखणया, ताच्या प्रीत मोगान सदां जियेव्या. हालेलुया गावया सोम्याक हरसिया, ताच्या पवित्र नावाक होगळीक उसरया. हालेलुया गावया सोम्याक हरसिया, ताच्या पवित्र नावाक होगळीक उसरया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सभे आसो. साम मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. बेकमीर उंड्याचे परबेच्या पयल्या दिसा पास्काच्यो शेळयो मारच्या वेळार शीस जेजू लागीं म्हणाले, आमी खंय वचून तुका पास्काचें जेवण तयार करीसय म्हूण तो म्हणटाय. तवळ आपल्या शिसां मदल्या दोगांक अशें सांगून जेजून फुडें धाडलें. शहरा भितर वसा, थंय उदकाचो कळसो खांदार दवरून वेतलो एक मनीस तुमकां भेटतलो. ताच्या फाटल्यान वसा आनी खंयच्या घरा तो रिकता त्या घराच्या धनियाक अशें सांगा. मेस्त्री म्हणटा, म्हज्या शिसां सांगाता पास्काचें जेवण जेवच्याक म्हजें जेवणा साल खंय आसा. तवळ सगळें मांडून आयतें केल्लें एक व्हड माळयेचें साल तो तुमकां दाखयतलो. थंय तुमी आमकां जेवण तयार करा. शीस भायर सरून गेले आनी शहराक पावले. थंय ताणें सांगिल्ल्या बरींच तांकां मेळ्ळें आनी पास्काचें जेवण तांणी तयार केलें. जेवणार ते आसतना जेजून उंडो घेतलो आनी अर्घ दितच तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिवन म्हळें, घेया ही म्हजी कूड. उपरांत ताणें काळस घेतली, देवाक अर्घ दितच तांकां ती वांटली आनी ते समेस्त तांतलें पियेले. आनी तांकां तो सांगा लागलो, म्हजें रगत हें सल्लो थीर करता तें समेस्त मनशा पासत वारवतलें. सतत हांव तुमकां सांगतां, देवाच्या राजांत नव्यान पियसळ ह्या फुडा दाका फळांचो रोस हांव पियोवचो ना. उपरांत गीत गावन जातच ते ओलिवेत दोंगराक भायर सरून गेले. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तादे म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, 1991 इसवी मेच्या 3 तारीखेर आंद्रेया आनी आंतोनिया म्हणल्या ह्या जोड्याक लंडनांत एक भुरगो जल्माता. आनी हो भुरगो
4 वर्सांचो आसतनाच जेजूचेर पवित्र येवकारिस्ताचेर आनी मोरयेचेर एका रितीची भक्तीपण ताचे तावन दिसून येतली. भुरग्याक दोतोर शिकोवचो तो याजाक ह्या भुरग्याक 7 वर्सांचो आसतनाच पयल्या कुंभाराक तयार करता. आनी हो भुरगो भोव बुदवंत, भोव शाणो, प्रत्येक रितीन तंत्रज्ञानांत ह्या अंतरजाळींत हो शाणो जावन आसलो आनी 9 वर्सांच्या प्रायरच तो कंप्युटर प्रोग्रामींग, व्हिडिओ मेकिंग आनी एनिमेशन हांतू हो परिणीत जाल्लो. 21ನೇ ಶತಮಾನಂತ जियोवच्या हर एक युवाक युवाती बरें हो भुरगो जियेलो. आपल्या इश्टा सांगाता मेळ्ळो, तांचे सांगाता तो बरसालो, ते नाचले, तेणी हांसले आनी ते एक जाले. पूण मोगाच्यानो हर संदर्भांनी हर संगतींनी हो भुरगो देवाचें तें हाजरपण आपल्या जिवितांत वळखलो. मोगाच्यानो अंतरजाळी मुखांतर येवकारिस्तान जावचे हर एक आजापां तो सगळ्या संवसाराक प्रसारूंक लागलो आनी खंयसर ही येवकारिस्तीक आजापां घडतली त्या जाग्यांक भेट दिवंक तो वेतलो. आनी हाच्या जिणयेंत हाणें येवकारिस्ताक भोव महत्व दिल्लो. 2006 ऑक्टोबर 12 तारीखेर हो भुरगो लोकेमिया पिडेक बली जालो आनी अंतरलो. ताच्या उपरांत 2020व्या वर्सा पापा फ्रांसिसान ह्या युवकाक भाग्यवंत म्हणून पासरलो. मोगाच्यानो हो तरणाटो दुसरो कोणूच न्ही, बागार कार्लो आकुतीस 21ನೇ ಶತಮಾನಂತ युवा जाणांचो पात्रोन ह्या अंतरजाळीचो पात्रोन म्हळ्यार चूक जावची ना. आपल्या हर एक जिणेच्या संदर्भांनी आपल्या हर एक जिणेच्या संगतींनी ताणें येवकारिस्ताचेर भरवोसो आनी भावार्थ दवरलो आनी ताणें सांगलें जावन आसा, येवकारिस्त इज माय हायवे टू हेवन. येवकारिस्त जावन आसा म्हज्या सर्गाक एक वाट. मोगाच्यानो आज आमी जेजूच्या कुडी रक्ताचें हें फेस्त आचरण करता. हांवें सांगल्या परी सोंप्या रितीन सांगचें तर हें एक येवकारिस्ताचें फेस्त. जेजू सांकेतीक रितीन आयच्या वंजलांत आमी वाचयल्ल्या प्रमाणे आपल्याची कूड आनी रगत त्या उंड्या आनी वायना सवें चिसांक ओपून दिता आनी कालवार दोंगरार त्या कुर्सा म्हणल्या आल्तारीर आपणाक बली जावन आम्हा सर्वांक भेटोवन दिता. मोगाच्यानो आज आमी हें एक फेस्त आचरण करता जाल्यार ह्या एका फेस्तांत 3 संगती आटापून आसात आनी हे 3 संगती जावन आसात. पयल्यान पयलें येवकारिस्त एक साक्रिफीस, दुसऱ्यान येवकारिस्त एक साक्रामेंत आनी तिसऱ्यान येवकारिस्तांत जेजूचे नेज हाजारपण. मोगाच्यानो साक्रिफीस आयच्या समाजाचेर एक नदर आमी घाल्यार आमकां कळटा की साबार संघ संस्थे साबार सणां मुखार येवन ह्या कोरोना पिडे वरवीं कश्टांच्या साबार लोकांक आपल्या कुमके भितर सहाय ह्या कुमोक दिवन आसात. कित्याक म्हळ्यार साक्रिफीस मनशा जिणेचो एक अविभाज्य अंश म्हणल्यार चूक जावची ना आनी येवकारिस्त जावन आसा एक साक्रिफीस. जेजून निमाण्या जेवणार सांकेतीक
रितीन केल्लें तें घडीत आपणाकच भेटोवन कुर्सार तो सॅक्रिफीस जावन बलिदान जावन भेटयता. आमी पोरण्या सोल्ल्यांत एक नदर घाल्यार आमकां कळटा की थंयसर शेळयो ह्या हेर मनजातीक बली जावन भेटयतले, एक सॅक्रिफीस जावन भेटयतले, एक संबंध दृढ करूंक आनी हो संबंध मुखार सुन व्हरूंक. प्रत्येक तरान देवा आनी इस्रायल लोकां मदें हो संबंध दृढ करच्या खातीर इस्रायल लोक देवाक बली भेटयतलो. पूण एक मनशा संबंधाक एक मनजातीक बली जावन दिवचें तितलें सारकें म्हूण दिसूंक ना. त्या देखून देवान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारी धाडून दिलो. आनी मनशा आनी देवा मदल्या संबंधा खातीर हो संबंध वाडोवंक मनीस देवातावन पयस गेल्यारय ताका लागीं आपोवन हाडोवंक आनी तशेंच एक राजी संधान करूंक जेजू आपणाकच देवाक बली जावन भेटयता. साबार मनीस ह्या संवसारी देव जावंक आशिल्ले, पूण केवल एकलो देव मात्र मनीस जावन ह्या संवसारी आयलो. ह्या संवसारी आयलो मात्र न्ही, पगार आमा मनशां खातीर ताकाच ताणें बापाक भेटोवन दिलें. आनी हें जावन आसा एक व्हड सॅक्रिफीस. आज आमकां एक आपोवणें जेजू दिता आमच्या जिवितांत सॅक्रिफीस करून जियोवंक. मुखाच्यानो दुसऱ्यान जावन आसा येवकारिस्त एक साक्रामेंत. आमी सर सणाव 7 साक्रामेंत आसात, पूण आमकां आज एक सवाल विचारल्यार साक्रामेंत म्हळ्यार कितें. सबार फावटी आमी घुसपडांत पडटा साक्रामेंत म्हळ्यार कितें. इंग्लिशांत ह्या सोंप्या रितीन सांगचें तर विजिबल सायन ऑफ दी इनविजिबल ग्रेस. ना दिसत्या कृपेचो दिसचो संकेत. पवित्र साक्रामेंतांत आमी साबार संगती वापरता, पूण ह्यो आमकां दिसतात, पूण हाचे तावन वळची ती कृपा आमकां खंडीत जावन दिसना. पूण आज आमी सर्वांकी कळोवंक आसा साक्रामेंत जावन आसा. आमच्या जिवितांत आमी केन्ना हो साक्रामेंत खाण घेता तेन्ना आमच्या जिवितांत कृपेची झर वळटा. आनी येवकारिस्त प्रत्येक रितीन एक साक्रामेंत आमी आमच्या देवाक स्विकार करता. आनी सा पीटर जुलियास हो सांगता की एक संतोश भरीत आत्मो जाणा कशें जेजूक पवित्र येवकारिस्तांत सोदचें. एक संतोश भरीत आत्मो जाणा कशें जेजूक येवकारिस्तांत सोदचें आनी सगळ्या संगतींनी येवकारिस्तीक जेजूक पळोवचें. मुखाच्यानो आज आमी ही परब आचरण करता आसतना येवकारिस्तांतल्या त्या साक्रामेंताक ह्या जेजूक आमी आज पळोवंक आसा. आनी तिसरें जावन आसा येवकारिस्तांत जेजूचे नीज हाजारपण. येवकारिस्तीक बलिदाना वेळार जावचीं तीं आजापां तीं घडितां हेर खंयच्याय मागण्या वरवीं जावचीं नात म्हणटा सा जोआंव क्रिसॉस्टम. कित्याक म्हळ्यार हांगासर आमी जेजूचें नीज हाजारपण वळखता. आनी जेजू आपणाकच त्या कुडी रक्तान बदलता. तो उंडो आनी तो वायन आमी पवित्र आत्मेच्या देण्यांनी मागतना जेजूची कूड आनी रगत जावन बदलता मात्र न्ही, आम्हा सर्वांक आत्मीक पोशण खाण आनी पिवान जाता. त्या देखून मोगाच्या भावनान बेणीनो जेजूचे नीज हाजारपण आमी सर्वांनी वळखूंक आसा. एका रितीन सांगचें तर साबार फावटी आमी मनशाक खावचें हें आमच्यान एक चिंतूंक जायनातलें एक घडीत म्हणयेत. कित्याक म्हळ्यार केन्ना एक मनीस आनीक मनशाक स्विकार करता या ताका खाता ताका नरभक्षक ह्या मनशाक खावचो म्हणटात.
पूण हांगासर एक नरभक्षक म्हळ्यार तो अनेक मनशाक बलात्कारान घेवन ताचे कडेन बलात्कारान चलोवन तो ताचे मांस या रगत खाता या पियेता. पूण हांगा जेजूक आमी पळयल्यार तो खुद्द आपणाकच आम्हा सर्वां खातीर दिता. कित्याक म्हळ्यार जेजू आमकां आज आपली कूड आनी रगत दिता आमी ताचे बरी जावं. देव मनीस जालो मनशान देवा बरी जावचे खातीर. मोगाच्या न्हू आज ह्यो 3 संगती आमी आमच्या नियाळान दवरूंक आसा. पवित्र येवकारिस्तीक सॅक्रिफीस, एक साक्रामेंत आनी जेजूचे नीज हजारपण. तर मोगाच्या न्हू आज ही एक परब आचरण करच्या ह्या संदर्भात आमी आमकांच जेजू बरी जावंक आशेवंक आसा. कित्याक म्हळ्यार जेजून आपल्या जिवितांत सॅक्रिफीस केलो, आपणाकच आमकां भेटोवन दिलें आनी आज आमकां एक अवकाश तो दिता आमकांच आमी हेरां खातीर वांटून दी. तर मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आमी मागया आमच्या जिवितांत आमी जेजू बरी जावं आनी ही परब आचरण करच्या ह्या संदर्भात आमी सर्वां जेजू बरी जावंक प्रयत्न करया. आमेन. आमी सर्व उबे रावून आमची भावार्थाची उसाळणी करया. सतमंता देवा, सर्पद्वेदार बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमियाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभोवलो, अंकवार मुरयेंतावन जल्मालो, पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार सोडलो, सर्पद्वेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तेंतान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो, सतमंता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसाणें, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, आज जेजूच्या कुडी रक्ताचे फेस्तें आचरण करच्या ह्या संदर्भात आमी आमची थोडी खालती मागणी देवा मुखार विश्वासीपणी दवरया. तुमची जबाब. बापा आमचें प्रार्थन आयक. बापा आमचें प्रार्थन आयक. बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी आपले समर्पित चिन्हेद्वारे आपले मिसां मुखारून आनी आपल्या उतरांनी आनी करण्यांनी जेजूचें हजारपण आपल्या आदीन दिल्ल्या शेळ्यांक दिवंक तांकां कुरपेन बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें प्रार्थन आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी माया मोगीच्या आनी सेवेच्या स्पिरितान बरोवन आपले निस्वार्थी वावरान राष्ट्राचे उदरगत दिवशी मेटां काडूंक तांकां प्रेरीत कर म्हणून मागता हांव. बापा आमचें प्रार्थन आयक. कोरोना पिडे वरवीं आनी सर पिडेनी वळवळच्या सर भाव भयणी पसत मागता हांव. तांकां तुज्या मोगान तूं बर तांची पिडा सिडा सुसून व्हरूंक तांकां तुजी लाभय. तांकां तुज्या दैवीक स्पर्शन आनी तुज्या कुडी रक्ताच्या बोळान तांची पिडा शिडाक तूं गूण कर. आनी तशेंच कोरोना पिडे वरवीं मरण पावल्ल्या सर भाव भयणी पसत मागता हांव. ससनोचो विशव तांकां लाभय आनी सर्गीचो प्रकाश तांचेर फांकून दी म्हणून मागता हांव. बापा आमचें प्रार्थन आयक. लॉकडावना वरवीं आमच्या क्रिस्ती भावंडांक मिसाचें बलिदान भेटोवंक खऱ्या रितीन वांटो घेवंक क्रिस्त प्रसाद घेवंक अवकाश ना तरी सदांच तांणी येवक्रिस्तान तुजें खरें हजारपण वळखून तुज्या खऱ्या इश्टागती निरंतरी जियोवंक सदांच एकवटान रावोवंक कृपा दी. हें येवक्रिस्तचें बलिदान विक्षण करतेल्या हर एकल्यांचेर तुजें बेसांव घाल. ह्या कश्टांच्या ह्या संदीक स्थिते वेळार जेजू खरो इश्ट म्हणून मानून ताचे कुडी रक्त थावन गटाई जोडूंक तांची मनां उजवाडाय म्हणून मागता हांव. बापा आमचें प्रार्थन आयक. आमच्या कृशिकांक तांच्या कामांत यशस्वी लाभय. तांकां वेळार गज असो पावस फावो कर. तांच्या वावटींक पावो तो प्रतिफळ आनी दिसपट्टो ग्रास तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव.
बापा आमचें प्रार्थन आयक. आमी सर्व मौनपणी आमच्या खासगी गरजां खातीर मागया. मुखारा बापा, आमची सबार खालती मागणी आमी तुज्या मुखार दवरली. आमच्या काळजाच्या गुंडायंत आनी की सबार मागणी आसात ती तूं मानून घे आनी जें कितें आमकां फावो तें तुज्या कृपेन आमकां दया कर. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. काणिको घेवून आमी आयल्या बापा, ओपून दिता त्यो तुका. भक्तीपणाचो गुर्तो बापा, स्वीकार तूं कर ये बापा. उदारपणी आमी काणी करपिता, स्वीकार करून लाबोय देणी सर्गिता. उदारपणी आमी काणी करपिता, स्वीकार करून लाबोय देणी सर्गिता. गे बापा काणिको, गे बापा काणिको. साक्रिफीस बो उत्तीम सोम्या जेजूचो, आमा सर्वांक सासणीक जिवीत लाभोवचो. साक्रिफीस बो उत्तीम सोम्या जेजूचो, आमा सर्वांक सासणीक जिवीत लाभोवचो. गे बापा काणिको, गे बापा काणिको. काणिको घेवून आमी आयल्या बापा, ओपून दिता त्यो तुका. भक्तीपणाचो गुर्तो बापा, स्वीकार तूं कर ये बापा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुज्या पुताची आज्ञा पाळून हो एकवटाचो आनी शांतीच्यो खुणा, गोवांचो उंडो आनी दाकाचो वायन आमी तुका ओपून दिता. जशें जायत्या कणाचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एक वायन आमी करून घेता, तशें तीस जेजूची कूड आनी रगत घेतिल्ल्या आमा समेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसो. तुमचेय सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या हा देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी ह्या आमच्या फायद्याचो. सासनाक तो आमचो करो यासक निरंतरी बेटोंचो हो यज्ञ ताणें घडोवन दवरलो. आनी आमचे सडवण चडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटोवणी केली. आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बली जावन भेटयल्ली ताची कूड सेवन आमकां घटय मेळटा.
आनी आमचे पसत वारयिल्लें ताचें रगत पियोवन आमी ही निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान, ऊन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, ऊन सर्गी तुका जय जय, ऊन सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणता. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंत ती तावन अस्तमते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक काशा परसा तूं समयत आसाय. देखून बापा कळतेपणी आमी ही मागणी करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत सांच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवास संतो म्हटलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात, ही म्हज्या रगताची खास, नव्या आनी सस्नेक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. बावडता सोगोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा आमचे सडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या आनंद बरयत पुनर्जिवनपणाचो आनी सरकार सडण्याचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळयवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात सोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडी आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मोस आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत अंकार मरयेच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विसवन काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता.
बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा आनी पिटर पाऊल सल्डाना आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पय सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मणियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुजे पय सभेक भावार्थान आनी प्रितीमोगांत थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत सेंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीकी आनी तुजे इश्टगातींत ह्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासां तुज्या रसांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोत्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची याजना मना धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन गावया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां ये, तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेंचे बाग आनी आमच्या सडवंदराचेचो क्रिस्ताचे येणे बरवशनात रेखतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासनाच्या सासनाक. सम्य जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पय सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रासवड चलयताय ससनांच्या ससना. आमेन. सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवें आसूं. माया मोगसो कुर्त सावन एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये तूं संसाराचे पाप काडतेले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये तूं संसाराचे पाप काडतेले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये
तूं संसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. पळया हो जावन आसा सोमी क्रिस्त ताची कूड आनी रगत आम्हा सर्वांक दिवचो. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलीं आमी सर्व सौभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेवणाचे वेळी तुवें उंडो मोडलोय, तुज्याच त्या मांसान तो बदलोय. कालसींतलो दाकारोस रगजायसो केलोय, उपरांत शिसांक पियेवंक दिलोय. ये जेजू मोगाळा, ये जेजू दयाळा, ये कुरपे सागोरा, धन्या भाग्यवंता. कडपाक हांव तुवें उदक पियेवंक दिलें, मानाचें तें खाण तुवें खावंक दिलें. हजार हजार लोकांक उंड्या मासलेन वाडलें. ये सोमिया आमच्या धन्या, ये जेजू मोगाळा, ये जेजू दयाळा, ये कुरपे सागोरा, धन्या भाग्यवंता. प्रार्थुया. बापा ससनाच्या तुज्या दैवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसर माय पासान तुज्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरावरत्या सुखाची सफळ खुणा जेजूची अमोली कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतिल्ल्या आम्हा समेस्तांक तुवें बसयल्ल्या ससणेक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां समेस्तांक जेजूच्या कुडी रक्ताचे फेस्ताचे शुभाशय पाठयता. जेजूची कूड आनी रगत आम्हा सर्वांक आमची आत्मीक पोशण जावं दी आनी जेजू बरी आमी आमकां हेरांक वांटूंक जेजूची कृपा आम्हा सर्वांचेर देवून येवं दी. ನನ್ನಯ ಬಾಳಿನಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸುವುದು ನಾನಲ್ಲ, ಯೇಸುವೆ ನನ್ನಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸುತ್ತಾರಲ್ಲ. ಯೇಸು ನನ್ನ ಮನದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸಾರುವೆನು ತೋಷದಲ್ಲಿ. ಯೇಸು ನನ್ನ ಮನದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸಾರುವೆನು ತೋಷದಲ್ಲಿ. ನನ್ನಯ ಬಾಳಿನಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸುವುದು ನಾನಲ್ಲ,
ಯೇಸುವೆ ನನ್ನಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸುತ್ತಾರಲ್ಲ. ಯೇಸು ನನ್ನ ಹಿಂದೆ ಮುಂದೆ ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿ, ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸಾರುವೆನು ತೋಷದಲ್ಲಿ. ಯೇಸು ನನ್ನ ಹಿಂದೆ ಮುಂದೆ ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿ, ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸಾರುವೆನು ತೋಷದಲ್ಲಿ. ನನ್ನಯ ಬಾಳಿನಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸುವುದು ನಾನಲ್ಲ, ಯೇಸುವೆ ನನ್ನಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸುತ್ತಾರಲ್ಲ. ಪುತ್ರರೊಡಗೂಡಿ ಹರಸೆಮ್ಮನು ತಾಯೇ. ಪವಿತ್ರ ಶಿಲುಬೆಯ ಗುರುತಿನ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮ ವೈರಿಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿ, ನಮ್ಮ ಸರ್ವೇಶ್ವರ ಪಿತನ ಸುತನ ಮತ್ತು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಆಮೆನ್.